करमल घाट काणकोण हांगा एक एक्सिडेंट जाल्लो आसा आनी एक्सिडेंटा भितर 3 जाण इंजर्ड जाल्ले आसा. एक मारुती ओमनी व्हेकल जी शिर्शीच्यान कणकवली वयताली जेन्ना करमल घाटार पावली आनी दुसरी जी प्रवासी बस आसा ती मडगांवच्यान काणकोणचे दिशेन येताली. हेंची समोरा समोर थंय टक्कर जाली. नेमकी कितें जालें हें कांयच सांगपा आमकां अजून पुलिसे कडल्यान नेमकें इन्फॉर्मेशन मेळना. त्या उपरांत जो मारुतीचो जो ड्रायव्हर आशिल्लो गणपती म्हणटा तो ट्रॅप जाल्लो आशिल्लो. लोकलाच्या सहाय्यान ताका भायर काडलो. ताका पांयाक मार लागलेलो आसा, ताजो पांय फ्रॅक्चर जाल्लो आसा, तशेंच ताका आनी हड्ड्याक आनी इतर जाग्यांनी मार लागलेलो आसा. बाकीची त्या मारुती ओमनी भितर 2 जाण बायलां आशिल्लीं ती इंजर्ड आसा. सुदैवान बसी भितरल्या खंयच्याच प्रवाशांक तशी मेजर इंजरी जाल्ली ना आनी तांकां जो ड्रायव्हर आशिल्लो ओमनीचो ताका डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत रिफर केल्लो आसा. कुंकळ्ळी पुलीस जे आसा जे इन्क्वायरी करता. The voice for Koy.